सुरुवातीचे गीत घेऊया A15 पेज 7 A15. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. ह्या गवळीक वर्साक आमचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय. जेजूच्या सरप्रवेशा समयार जेजून म्हणलें, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियेंत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. जेजूच्या शिसां उपरांत जायत्यांनी फुडारीपण घेतले आनी ते जेजूचे नीज गोवाय जाले. आयज आमी महाधर्म प्रांतीक देव आपोवण्याचो आयतार समारंभताव. आयचो विशय म्हणल्यार आपल्या दाखाच्या मोळ्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. आमच्या कुटुंबांतल्यान देव आपोवणी उत्पन्न जावं ह्या पवित्र मिसांत कालतिकायेन बापा लागीं मागुया. मगर बाबा बरेनो, ह्याच्या मीस हांव तुमा सोमेस्तां खातीर भेटयतां. देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, कामाधंद्याचेर सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. तुमी तुमचेच पासत, कुटुंबा पासत मागात. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणे देवान एकामेका लागीं मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत को, सोम्या काकूत को, क्रिस्ता काकूत को, क्रिस्ता काकूत को, सोम्या काकूत को, सोम्या काकूत को. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या रया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समर्थीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायलाय. तुजी आज्ञा पाडून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जी येता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सोर्वेस्पराशी पोतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच. देवाचें उतर हें. देवाचो वडुपकार. आमचो जबाब जावन दी. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सगळीं म्हणया. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबोन आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सोर्वेस्पोर कितलो थोर आनी वोंदिवंत. ताचे तोरायेचो ताव घेवंक नजो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोर कितलो कोनवाडो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सोर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. भाग्यवंत पावलोन फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, हांव मोरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी ओदीक करून आतां सगल्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जियोन म्हज्यान ओदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडोन वेता. एके वाटेन बेगीन हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम ओदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो व्हरूंक तुमचे पासत ओदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणें जियेयात. देवाचें उतर हे. देवाचे वडुपकार. उद्गार. Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora. तुज्या पुताची उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सोरेस्पोरा. Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora, Joy Sorvespora. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. सुर्गे राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या धाकाच्या मोड्यान काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो.
दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराडे लागीं कबलात करून ताणें ताका आपल्या मोड्यांत धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखले आनी म्हणलें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आशिल्ले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मोड्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुकदोमाक म्हणलें, वावराड्याक आपय आनी निमाण्यांत तावन सुरू करून पयल्यांक पर्यंत दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक ओदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तासभर काम केलां, तरी आख्या दिसाचो भार आनी उणेत घेतलोल्या आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवन तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय? तुजें तें घे आनी वच. तुका दिला तशेंच ह्या निमाण्यांकूय दिवंक म्हाका कशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूंक नजो? वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो? हेच परी निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज साद्या काळाचो 25वो आयतार आनी त्याच खातीर दीव आपोवण्या खातीर भेटयलो आयतार आमी समरपता. खोलांचो नियाळ आयची वाचपां देवाचें उतर सांगाता घेवन आमी तें करुया. एक खबर तुमच्या मुखार हांव दवरतां. एका वाड्यांत 4 घरां आसलीं आनी ह्या 4 घरां मदें जायतीं अंतर आसलीं. पयलें घर एक व्हडलो बंगलो आसलो. ताचो वालोर 1 कोटी जावपाचो 1 करोड. मागीर तेच्या मातशें फुडें वचत जाल्यार आनी एक घर आसलें ग्रावंड +1 50 लाखाचें म्हणून जाता. मागीर फुडें आनी एक घर आसलें फकत ग्रावंड फ्लोर आसलो 25 लाखाचें घर. निमणें एक नोड्याचें ल्हानशें घर आसलें, ताका सुमार 5 ते 7 लाख पडटले आसले. ही अशीं 4 घरां. एका घराचो वालोर वेगळो. एक मनीस थंय पावून सोदता आनी ह्या पयल्याक विचारता, म्हाका तुजो बंगलो लायक जाला, हांव तो घेवंक सोदतां, विकताय तूं? आनी ह्या मनशान ताका म्हणलें, जाणा तूं म्हज्या बंगल्याचें मोल कितलें तें? 1 करोड. आनी ह्या विकूंक घेवंक सोदतल्यान म्हणलें, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना, तूं म्हणटा हांव तुका 2 करोड दितां, 2 कोटी दितां, पूण म्हाका हो बंगलो जाय. कितलो खुशाल जाता तो. एके सुवातेर 2 म्हाका मेवतात, 2 कोटी म्हाका मेवतात, सगळे पेपर करता, एग्रिमेंट करता आनी हो बंगलो तो विकता. 2 कोटी मेवले तर राती ताका जेम ना. आतां कितले पयशे कितें करतलो हांव? खुशाल काय तेच्या जिवितांत. आनी होच मनीस उरलेलीं दुसरीं घरां ती 3य विकतीं घेता आनी 4य घरां विकतीं घेता. एक करून 4य घरां विकतीं घेतल्या उपरांत ताणें एक वस्त केल्ली. पयलें घर वालोर आसलो 1 कोटी, दुसऱ्याचो 50 लाख, मागीर 25 लाख आनी चवथ्या 7 वा 8 लाख.
तो सगल्यांक 2 कोटी दिता. पूण जेन्ना ही खबर त्या पयल्याच्या कानार पडटा तेन्ना तो रागार जाता सामको. आतां ताका झेम पडना पत्ती. पयलीं खुशालकायेन झेम पडनासली, आतां झेम पडना. आनी तो ताका फोन कोत्ता आनी म्हणटा, बोबाट कोत्ता आनी म्हणटा, झगडूंक लागता, वायट उतरां उलयता, यू हॅव डन इनजस्टीस टू मी. तो म्हणटा हांवें कितें केलां? एकूच प्रस्न ताका विचारता, डीड आय चीट यू? or are you jealous because I was generous? हांवें तुका फटयलां? हो हांव तुजे भाशेन दुसऱ्याय कडेन हांव उदार जालो देखून तुका हें आपसूवाटपण तुज्या जिवितान, नसाय तुज्या जिवितान भितर सरल्या? आमकां न्यारूक एक प्रस्न. ताका ह्या दुनियान फटयल्लो काय? व ताच्या जिवितांत ही नसाय दिश्टी पडटा काय, जलसी दिश्टी पडटा काय? मगार बाबा भयणो, आयज आमचे शुभ वर्तमान आयज पळयलें जाल्यार सर्गीच्या राजाची खबर करता. सर्गीच्या राजाची खबर करता आसतना आमकां खरीच भाशेन ही ओफार आमचे मुखार दवरता. आनी ओफार जी दवरता तें पयलें आतां सांगलां तें मनान घेवन सजमूक सोंपें जातलें. पयलो सकाळीं फुडें दोनी वचून ह्या वावराऱ्यांक आपयता आनी आपोवन तांचे लागीं कबलात करता, हांव तुमकां कामाक म्हज्या मोड्यांत यात 1 दिनार दिसाक दितलो. हो एक पगामेत आसलो दिसाचो 1 दिनार त्या काळार. ताका लागून कायद्या प्रमाण तो म्हणटा म्हज्या मोड्यांत काम करात, हांव तुमकां 1 दिनार फारीक करता आनी कबलात करता. आनी कबलात केल्या उपरांत ते तयार जातात आनी मोड्यांत कामाक वेतात. मागीर तो पयलो 6 वाजता कडेन, मागीर 9 वाजता, 12 वाजता, 3 वाजता, 5 वाजता तो दुसऱ्या लागीं वेता. पूण दुसऱ्या लागीं तो कबलात करिना. तो तांकां अशें सांगता, तुमी म्हज्या मोड्यांत कामाक वचात, हांव तुमकां फावो तें दितलो, हांव तुमकां फावो तें दितलो, हांव तुमकां फावो तें फारीक करतलो. आनी ते कांय प्रस्न करिनासतना ते फावो तें म्हणटात ते कितले म्हणून आसतना ताचेर पातयेतात आनी कामाक वेतात. आनी समज दुनियान फारीक करता आसतना पयल्याक आपोवन पयलो अदिनार तांचो फारीक केल्लो आनी गेल्लो, ते खुशाल जावपाचे. पूण ताची पद्दत फारीक करपाची वेगळी. तो निमणे आसा तांकां पयले आपयता आनी तांकां एक पयलो दिनार तांकां दिता. आमी सजमून घेवंक जाय की जी मनशां थंय आसली सांजेची 5 लेगून थंय रावलोली ती कित्याक काय? बेकार म्हूण? अशें कांय काम ना देखून गजाली मारता तसले मनीस आमकां वाड्या वाड्यांनी गांवांत थिट्यार मेळटा तसले काय ते ना. कामाक रावताले ते, निमणो वेळ पासून रावले ते, 5 वरां पासून रावतात ते. आनी तांकां विचारता तुमी बेकार कित्याक आसात? आनी तांचो जबाब जाता, आमकां कोणेच कामाक लावूंक नात, आमकां कोणेच कामाक आपोवंक नात. आजून पासून रावता, एकूच वर उरलां तरी इल्लें काम आमकां मेळत आनी काम मेळून आमचो दिसपटो सुट्टलो. काम करून आमच्या फॅमिलीक इल्लें जेवण खाण मेवतलें. जायते फावट जायते फॅमिलींतले मनशां जेवण त्या दिसा काम करिना जाल्यार गोच्च्यांक उपाशी घरा वचचें पडटालें, उपाशी रावचें पडटालें. ताका लागून 5 वरां पासून रावतात ते. कोणी आपयतलो काय? जाय काम तांकां मेळूंक ना. आनी ताका लागून उदारपण अदोनी दाखयता तांचे सवयी. पयल्या सवय अनीत करिना, दुसऱ्या सवय उदारपण दाखयता. आनी ह्या उद्देशी खरीच भाशेन सगल्यांक एके तरेन तो ओपागामेंत दिता. आनी ताका लागून आयज तो म्हणटा, हांवें तुमकां अनीत करूंक ना, पूण त्याच बरोबर हांव दुसऱ्या सभे उदार जालां. आनी उदार जालां देखून तुमचे दोळे तुमी फोडूंक फावना, तुमकां जलसी जावंक फावना. फावो तें तुमकां दिलां, कायद्याचें तुमकां दिलां. त्याच बरोबर दुसऱ्याची परिस्थिती पळोवन हांव तांचे सभे उदार जाल्लो आसा. खंय मुखार बाबा भयणो, आमचो देव तो उदार देव तो. आनी हाका लागून आयचे पयले वचप आमी पळयत जाल्या पासून हें ताचें उदारपण तरेकवार भाशेन आमकां दिश्टी पडटा. आनी ताच्यो कन्यो आमकां जायते फावट समजनात. ताका लागून थंय म्हणटा, कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. तेच्यो वाटो वेगळ्योच. जायते फावट आमच्या मनान आटापूंक जायना, आमच्या गिन्यानान ती आमी समजना हांव. आनी जायते फावट ताका लागून आमी जायत्यो वस्तू करता त्यो देवाक मानवना. ताचें उदारपण आमकां पयल्या व्हडीन दिश्टी पडटा. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सोडची
आनी वायट मनशान आपली चिंतनां सोडची ताणें सर्वेस्पराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो ताणें आपल्या देवाची येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बक्षणे दितलो फॉरगिवनेस इन एबंडन्स भरपूर दितलो चिमटेभर न्हय उदारपणान तो बक्षणे दितलो सगल्यांनी देवाची पत्ते हें तें देवाचें राज सगल्यांनी भोगलेलें अनुभवल्लें जाय आनी हेका लागून देव सदांच उदार आपल्या जिवितांत उदार सगल्या सवयी जेजूच्या जिवितांत पळयत जाल्यार जेजून पातक्याचो मोग केलो पातक्याची जेवणा खाणाक केलो जायते फावट म्हणून दीस इज नॉट फेर हें सारकें न्हय तुमचो सोमी आनी गोरी म्हणटा तो पातच्या सोमी बरे भाशेन येता ना हें सारकें न्हय म्हणटाले ते पूण तरी आसतना जेजून तें केलें कित्याक जेजूक जाय आसले सगळे जेजूशी आयिल्ले सिमाच्या घरांत आमकां पवित्र पुस्तकांत मेवता फारीच्यो सिमाच्या घरांत जेजू जेवणाक गेल्लो तेन्ना तोच मनान चिंतालो हो प्रवादी आसलो जाल्यार देवाचो मनीस आसलो जाल्यार ही वस्तुरी ताका वापरता ती कोण ते तो जाणाचो आसलो आनी ताका लागून जेजून मागीर तांकां सांगली खबर सांगली हय आनी ताणें म्हणलें जो कोण चड मोग करता ताची सगळीं चड पातकां बक्षतात आनी ही वस्तुरी जेजूक हात लावून जेजू मेळो जावंक ना पूण पत्तेंच जाल्यार हे वस्तुरी जेजूक हात लावून जेजूचें पवित्रपण जेजूची कृपा ताका मेळून ताचें जिवीत बदल्लें नवी जाली जेजूची फाटलावदान ती जाली आनी फुडल्या जिवितांत जेजूकच चिकटून रावन जेजूचीच खोशी करूंक आपल्या जिवितांत वावुरली अशे जायते मनीस आसतात जावं जाके तो ताच्या घरा वचून जेवणाक बसलो तेन्ना जायत्यांनी उलयलें दीस इज नॉट फेर हें सारकें न्हय पूण जेजू पातक्यांगेर वचून आपूण पातकांत पडोवंक ना पूण पातक्याचेर वचून पातकांत आसलेल्या मनशाक पातकांतली भायर काडली सोडवणेची वाट दाखोवन दिली हो तो देव उदारपणान येतलो देव ताका लागून आमचो जबाब जाला आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा हय हो देव सदांच आमकां लागीं रावंक सोदता हांव देवाक लागीं आसां काय हें विचारूंक जाय आनी जबाब दिवंक जाय आयज आमी आपोवण्याचो दीस मनयता देव आपोवण्याचो दीस आनी भाग्यवंत आगुस्तीन अशें म्हणटालो लेट हॅव आय लव्ड यू ओ लॉर्ड लेट हॅव आय लव्ड यू ओ लॉर्ड तुजो मोग एके भाशेन हांवें उसरांच चाखलो लेट हांवें चाखूंक पावलो आमी जाणा आगुस्तीनचें जिवीत कसलें जिवीत ताचें जालां कितें जालां पूण मागीर जे एकदां जेजूक वळखल्या देवाक वळखल्या उपरांत आख्खो देवाचोच तो जालो पूण तो म्हणटा लेट हॅव आय हॅव लव्ड यू ओ लॉर्ड देव आपणाक जाय ताका वेचून काडटा आनी आपणाक जाय तेन्ना वेचून काडटा अशें म्हणलेलें आसा गॉड डज नॉट नेसेसरिली चूज द क्वॉलिफायड बट क्वॉलिफायज दोज हूम ही चोजीस अशें जाल्यार आज देव आपोवण्याचो दीस मनयतना सगल्या पासत मागुया सेमिनारींत शिकतल्या आमच्या भावा पासत मागुया हो देखून आमची राशोल सेमिनरी जंय आतां कोवीड-19 लागून जायते थंय बरी पडल्यात जायत्यांक खरेच भाशेन हें दुयेंस जाल्लें आसा याज्ञीक तशें सेमिनारिस्ट मागुया ताणें मागलां आमचे पासत मागात आनी मागुया तांचे पासत देव आमचो काकलुत्व देव खरेच भाशेन असले पिडेंतले सगल्यांक निवारूंक मागुया याज्ञिका पासतूय मागुया मोटवाशी जिविताक वेंग मारलेल्या पासत मागुया फामिलींतले आयिल्ले मनीस ते आमचेय पासत मागात तुमी वी आर नॉट सुपरमॅन पूण पवित्र सभेंत वावर करता आसतना सांगाता सगळीं आमी वावर करूंक जाय आनी वावर करता आसतना एकामेकाक आदार दिवन ह्या बऱ्या वावराक आमी आदार सहकार दितलीं जावया दुसरी वस्त म्हणल्यार देवाचें उदारपण नियाळुया एकामेका सवें तुला कंपेर करचें न्हय आमी एकामेकाक खुशाल जिवया अशें म्हणलेलें आसा डोंट कंपेर युअर सेल्फ वीथ अदर्स बट कंपेर युअर टुडे वीथ एस्टरडे इफ टुडे इज बेटर देन एस्टरडे दॅट्स युअर अचिवमेंट हय म्हाका बाबा कडेन न्हू आयचें दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलो तो म्हणटा हांव मरूंकूय तयार आसां जिवोंकूय तयार आसां मेलो जाल्यार हांव जेजू सांगाता सांग जिवोंक येतलो हें जाणा आनी हांव आशेता थंय वचूं दुसरे वाटेन तो म्हणटा आपूण ह्या संवसारांतूय रावंक सोदता की ह्या संवसारांत रावून दवर हांवें कितें बरें काम करूंक जाता देवाचें उतर तुमकां परगटूंक जाता आनी तुमकां जेजूची देवाची उदीक लागीं हाडूंक जाता हेंय करूंक हांव तयार आसां कितेंय करूंक तयार आसां पूण सगळ्या म्हज्या जिवितांत देवाची खोशी करूंक हांव तयार आसां हय मोगाड बाबा बरें एक एक दीस आमी जियेता आसतना भाग्यवंत पावलूची देख घेवन देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक वावुरया हय एवरी मोमेंट इज अ रायट मोमेंट टू डू गूड एक एक घडी जी आमकां मेवल्या ती बरें करूंक बरी घडी ती बरें करीत जेजू गेलो आमी बरें करीत या
देव उदार, गॉड इज मर्सिफूल. वॉट अबाउट मी? विचारुया, जबाब दिवया. जें कितें आमी कोत्ता तें देवाक केल्ले भाशेन करुया. देवाक केल्ले भाशेन करुया. जें कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानांक कोत्तात तें तुमी म्हाकाच कोत्ता जेजू म्हणटा. आनी ताका लागून आमी कितें कोत्ता तें देवाक केल्ले भाशेन कोत्ता तेन्ना वील डू इट इन द बेस्ट एंड एक्सलंट पॉसिबल वे. कित्याक आमी जेजूक देवाक केल्ले भाशेन तें आमी कोत्ता. तेन्ना आमचें जिवीत देवाक मानतलें, आमचें जिवीत एकामेकाक मानतलें. आमची सेवा जी आमी कोत्ता ती दुसऱ्यांक मानून आमी आमच्या जिवितांत आमचो दिसपटो वावर पवित्र वावर करूंक पावतले. लेट अस सॅंक्टिफाय आवर डेली वर्क, आवर डेली लायफ थ्रू आवर ऑर्डिनरी रुटीन इन लायफ. देवाक सांगाता घेवन जो वावर करूंक जाय तो आमी करुया. देवाक मानता तसलें जिवीत जिवया. हेच करूंक देवाचो आदार मागुया. आमचो बाबाट सगळे मजार परकोटया. सत मानता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदारा त्या बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. एका मागणे फाटल्यान जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. म्हणुया, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या पाप सायबान, बिस्पांनी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान देवाच्या राज्याचें बी आपले परजेच्या काळजांनी भोंवपाक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या निस्वार्थी सेवे वरवीं आपले परजेच्या बऱ्या खातीर एकवटान आनी माये मोगान वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. सगल्या आमच्या शिक्षकांनी, देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी भोगसण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चालत्या जिवितांत संवसाराच्या बोलोवण्याक पाठ करून पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावंक हें देवाचें आपोवणें स्विकारूंक फुडें सरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. भोव मोगाळ बापा, आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे पुण्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्यार ती शार्ती पावय म्हणून मागता. ह्या दिसांनी पिडेक लागून जायतीं आमची भाव भयणां, जायते आमचे सेमिनारीज, याज्ञीक, मोटवाशी, लौकीक कश्टावतात. सगल्यांक तुज्या हातांत घालता. सायबा तूं आमकां पाव, आमकां राख आनी सांबाळ, सगळ्या वायटा विघ्नांतली निवार. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटवणीच्या वेळार गीत घेवया. C18 पेज 36. C18. याज्ञी कोडो सोबोर पिता आमची मोना सोबोर पोया आज्ञी कोडो तयार कोता काजा आमची तयार कोरया याज्ञीक दाका आमी आमची जिमे
म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फोड आमकां मेळसो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी दी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कडल्यान सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेवर सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गेची. देखून आतां सगळ्या दिदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 tobaranco सर्वेस्पोर तू. स्वर्गानी संसार भरल्या तुज्या वैभवान, उसर्गी तुका चुय चुय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका चुय, उसर्गी तुका चुय चुय. बापा, खरंच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें मुडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परीचे वण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा कोरात. बाबार्थाचो गोड परकोटोया. सोम्याचे जू आमी ओंडो खाता आनी एकाचेतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण परगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतला आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या घोवडी बापा आनी सगळे यादनकी वर्गा बाराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी इश्टागोती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ पडोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माय सांगाती, तिजो पती बायगून जाय, बायगेवन धर्म दिता, बायगेवन जेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या दिशी वरवीं
त्या जेजू सांगता त्यात जेजोटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या गोंयांत आनी आमच्या इंडियेंत तातूंत पासून जायतीं देव पावणी देवान आमकां फावो केल्यान देवाक आमी दिनवासुया. आनी फुडल्या जिवितांत ही देव पावणी आमकां फावो जावंक आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल आनी आमच्या आवय बापायन आमच्या भुरग्यां सोबीं कितें भाशेन सगळें दितना जेजूक दिवंक आनी दोन एकल्यान आपली जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक बरें करीत वचूंक आदार मागून जेजू शिकयल्लें मागणें सगळीं सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान आयकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजबोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय रादवर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. उदारपणान सगल्यांक पावलोलो सगल्यांचें बरें आशेतलो आनी बरें करतल्यांक सांगात दितलो जेजू आपणे आसा. ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती तर जेवणाक आपयल्ली सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. कम्युनियाच्या वेळार कितें घेवया D13 पेज 54 D13. Jesu boria gloria, Jesu swati boria, sorgitan Devo, solo magano, Jesu boria gloria. Jesus swati korea sorgitan tu devo sudu makano. आत्मिक कम्युनियाचे मागणे. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्याचें येवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवडटां. तुजे सरशिलो करसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया.
सर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोळ दिताय. आमचे असोक्तायेक लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बोळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगीसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मगाड बाबा भयणीनो, आतां ह्या दिसांनी आमची इगोज आमी उक्ती कोत्तले हांव फकत आमी गौडी बाबाच्या परमिशनाक परवानगीक मान्यतायेक रावता. हे दिसांनी आमकां ते येवचे आसात, भेट दिवचे आसात. हे भाशेन तांची कमिटी आनी मागीर हें परमिशन मेवतलें आनी मेवल्या उपरांत आमची इगोज आमी मिसां खातीर उगडटले हांव आनी कशी कितें मांडावळ जातली तुमकां आमी वेळार करीत कोत्तले हांव. तो वेळ पासून एकामेका पासत मागुया. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचो वडोपकार. शेवटाचें गीत घेवया. E8 पेज 81. E8. Poet sobe paso, arga tuka bapa, amcha golia paso, arga tuka bapa, amcha golia paso, arga tuka bapa.